जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, कोणाच्यान दोगा दोनयांची चाकरी करूंक नजो, कित्याक तो एकल्याक सोळटलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो, वो एकल्याची पर्वा आनी दुसऱ्याची बेपर्वा करतलो. तुमच्या देवाची आनी गिरेस्तकायेची चाकरी करूंक जायना. देखुनूच हांव तुमकां सांगतां, तुमच्या जिवा खातीर म्हणगे कितें जेवचें खावचें ते विशीं हुस्के नाकात. जेवणा परस जीव आनी न्हेसणा परस कूड व्हरती न्हय? अंतराळावयली सुकण्याचेर नदर मारात. तीं वपिनात, लुविनात आनी कोडेय भरिनात, तरी तुमचो सर्गीचो बाप तांकां पोसता. तुमी तुमच्या वण अदीक मोलाची न्हय तर? आनी हुस्के काडून तुमचे आंक हात भर वाडोवंक तुमच्या भितरल्या कोणाच्यान जाता जायत? आनी न्हेसण्या विशीं तुमकां दासती कित्याक? शेतांतलीं फुलां कशीं वाडटात तें चिंतून पळयात. तीं कश्ट करिनात, तीं सुतूय काडिनात, तर हांव तुमकां सांगतां, सलामांव लेगून सगळे आपल्या दोबाच्यान तांतले एकल्याय सारको न्हेसलो ना. तर आज आसा आनी फाल्यां काडून उज्यांत उडयता ते शेतांतली तण ह्या जिनसां देव न्हेसयता जाल्यार त्या वण कितलो अदीक तुमकां न्हेसोवचो ना, उण्या बावाटाच्या मनशानू? म्हणटूच आमी कितें खातले, कितें पियेतले वो कितें न्हेसतले अशें म्हणून हुस्के काडूं नाकात. असल्या सगल्यांची वासपूस करता अनभावार्थी. तुमकां हे सगल्या वस्तूची गरज म्हूण तुमचो सर्गीचो बाप तो जाणाच. पयले सुवातेर देवाचें राज आनी तांचें प्रमाणीकपण जोडूंक वावरात आनी हेरूय सगळें तो तुमकां भरपूर दितलो. म्हणटूच फाल्यांच्या दिसा विशीं हुस्को काडूं नाकात. फाल्यांचो दीस आपलो हुस्को काडटलो. त्या त्या दिसाक जें नश्ट आसा तेंच पुरो ताका.